रोजरी हायर सेकंडरीची 11वीची एक चली बसींतल्यान पडली. वेळ बरो म्हूण किरकोळ मार लागून साल्वार. मुरियल फर्नांडीस बसींत चडिल्ले. धांवते बसीचे दार उक्ते जाल्ल्यान ते पडले. LNL ODC building. It is a public bus where the students normally go after the school hours. And I think the bus door opened and she fell out. Now the exact thing what happened I don't know, but this is what the students have told me, that the door of the bus opened and the student fell out, and the driver and the conductor were not aware that she had fallen down, because they went quite ahead and then they stopped when the students made a noise. मुरियलान प्रसंग सांगलो. किसकून भायर पडलो? बसीन तेसकून देर मातशें उक्तें आलां आसता, तें ओपन जाल्यार कळ्ळें. आनी आज कितें जालें तुका? आज बी सुजलो, पळया बी मार लागलो. आनी मागीर बस थांबलो ना? ती गेल सर म्हणून. तूं अनकॉन्शियस पडलें? मजगतीं सोमारा सकाळीं धर्मापूर एक्सिडेंट जालो. नावेली चिंचिणी रस्त्यार पल्सरी वेल्यान जोडप्याक मोटारीन धपको दिलो. धपक्यासरशी रायडर धांवत्या बसीच्या टायरापोंदा गेलो. सोपलो तो हुसेन. फाटल्यान बशिल्ले ताचे घरकान्नीक मार लागला. तिका हॉस्पिसियोत घाल्या. हाय विक्नर्सान पडे सांगेल पडे. कितें म्हणटा मोटरसायकल ओवरटेक करतालो. ओवरटेक करतालो ऑपोजीट डायरेक्शनाक पडे भास येताली. ते हें चोवन हेणें ते गाडी विट्स पड गाडी आहा धाकटी, तेजे हाडल्या मारली आनी पटोलो आनी बसी टायरा पोंदा गेलो. तो आनी तेगे बायल आसली दोगांय. बायलेक कितें जालां? बायले मातशें आपा पारलो म्हणटा हॉस्पिटलांत वयली. हो म्हणटा आत्तां गेलो. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.